व्हायरल. मुख्यमंत्र्यान गोंयांत गूड गव्हर्नन्स दिवपाक काम करूंक जाय. मुख्यमंत्र्याचें ऑफीस सुपरचार्ज आहा. गोंयांत जे इन्फ्लुएन्सर गोंयचें नांव पेड्ड्यार करता म्हणून ताणें इन्फ्लुएन्सर लायल्या आनी ताणें एक ऑफीस चलयलां पॉलिटिकल ओपोनंट्सांक बदनाम करपाक. आमकां त्या ऑफिसांत कोण काम करतात, कितें करतात, खंयचे मनीस कोणाक कोणाच्या नांवान फॉल्स आयडीज करून धाडटा, हें सगळें आमकां खबर आहा. आनी ताजे खातीर आमी एक एक ट्रेलर म्हणून तो दाखयलें बी कोण कोण धाडटाले आनी खंयच्या ऑफिसान तो काम करताले. सो बेजिकली चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसान गोंयाक कितें बरें करपा खातीर काम टायम वेस्ट करचो, पॉलिटिकल ओपोनंट्सांक बदनाम करपाक न्ही. जो इशू एसेंब्लीन डिस्कस जावंक जाय, थंय तांणी उत्तर दिवपाक जाय. म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक सगळें खबर आहा कितें तें. डिस्कस करुया रेलवंट इश्यूज. आज एसेंब्लीतले इश्यूज डिस्कस करुया ओ कितें सरकार खंय चुकता ताजेर डिस्कशन दवरुया. Then falling prey or then we are succumbing to all these external forces, external forces who are trying to control the legislature and control what is happening in the assembly. हें हांव करूंक कसोच दिवचो ना. म्हाका एक्सपिरियन्स आहा आनी म्हाका तितलें म्हजें मोरल हाय ग्रावंड आहा. हांव असो हांचेर भिवन म्हजे तोंडांतल्यान तांकां जाय तें काडून घेवचो ना.